ख्रिस्त देई म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी आतां नव्या वर्सा आसा. नव्या वर्साचें आचरण करता. 2025 वर्स प्रत्येक जावन आमी उगडास काडूंक जाय. हें जावन आसा वर्स जेजूच्या जल्माच्या जुबलेवाचें वर्स. जेजू आमचो सोडवणदार स्वामी जेजू ह्या संवसाराक येवन 2025 वर्सां जालीं. आनी त्या दिसातावन त्या वर्सातावन आमी आमची वर्सां लेख करता. आनी हाका लात्या भाशेन आमी एडी म्हणटा अन्नो डॉमिनी. त्या देखून पापसाहेबान भाग्यवंत दार उगडन हें नवें वर्स परगट केला. 25वें वर्स 2025 वर्स. आनी आयच्या दिसा आमी उडास काडटा आनी संभ्रमता. मोरी आमची माय देवाची आवय थेयोतोकोस. कित्याक म्हूण सांगल्यार ती देवाची आवय. आनी ह्या घडये आमी हें फेस्त आचरतीत आसतना आनी तशेंच हें जुबलेवाचें वर्स आरंभ करता आसतना थोडो नियाळ आमी करया. हें वर्स आमी कशें जियेवयेत, हें वर्स आमी कशें क्रिस्ताच्या त्या बावडतान जियोवन आमी हेरांतें जेजूचो प्रकाश फांकवयेत की म्हणल्या विशयांत थोडो नियाळ करया. पयल्यान पयलें मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणाव मोरी आमची माय जेजूची आवय कशें आमकां मार्गदर्शन दिता, प्रेरण दिता आमच्या जिवितांत घे म्हणून. मोरी जावन आसा आमच्या सर्वस्वाच्या चरित्राचे एक आरंभ प्रेरण म्हणयेत. कित्याक तिणें देवाक जायत म्हळें, हांव जावन आसा देवाची तुजी चरणदासी. गब्रियल आंजाक तिणें जबाब दिली. केदळा गब्रियल आंजान विचारलें तिचे लागीं, तूं जातेली देवाची आवय, देवा पुताची आवय. ह्या जुबलेवाच्या वर्सा मोगाळ भाव भयणीनो, आमी सुमेस्तांनी मोतीन दवरूंक जाय. मोरयेच्या त्या प्रेरणाकाल, मोरयेच्या सासायकाल, मोरयेच्या बेसांवा मुखांतर आमी हें भाग्यवंत वर्स कशें जियोवचें, हें जुबलेवाचें वर्स कशें जियेवयेत म्हणल्या विशयांत आमी इल्लें इत्यर्थ करून पळोवया. आमचोय जुबलेव ह्या वर्सा आमी संभ्रमता. कित्याक आमी समेस्त जेजूच्या जिवंतपणांत भाग घेता, ताच्या मरणांत भाग घेता. कित्याक आमी बाप्तिस्मा मुखांतर जेजूच्या जिवितांत, ताच्या मरणांत आनी ताच्या जिवंतपणांत आमी वांटो घेता. मोरी देवाची आवय. आनी हें सत एफेसूस म्हणल्या एका कावन्सिलांत जमातेंत 431 वर्सा थंयसर लोकांक कळीत केलें. आनी ह्या जमातेंत थोडे हेरेतीक विशयाचेर तांणी इत्यर्थ करून निमाणें तांणी सांगलें, मोरी जावन आसा देवाची आवय. कित्याक देवाच्या पुताक ती प्रसूत जाली. त्या देखून तिका थेयोतोकोस म्हणटात. थेयोतोकोस म्हणून सांगल्यार देवाची आवय म्हणून अर्थ. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आनी तशेंच दुसऱ्या वाचपांत आमकां इशारो मेळटा. पयल्या वाचपांत आमी वाचता कशें देवान केल्लें तें योजन पूर्ण करच्या खातीर देवान कशें आमकां सुमेस्तांक ही एक बरी खबर दिली. आनी देव कितें सांगता, देवाचो तो आशिर्वाद आमचेर येतलो आनी ताच्या मुखमळाचो तो उजवाड आमचेर फांगतलो. आनी तशेंच तो जावंक पावतलो कुरपेचो सागोर
तो आमकां दितलो उजवाड आनी हर एका मेटांनी तो तासो उजवाड फांकोवन आमच्या जिवितांत तासो तो उद्देश परिपूर्ण करतलो आनी ताची ती बरी खबर परिपूर्ण करूंक इस्रायल परजेक तो अवकाश करून दितलो गे म्हण. कित्याक देव जावन आसा साल्वासामाची वाट आनी साल्वासामाचो दिवो. आनी दुसऱ्या वाचपांत सांत पावल आमकां थोड्यो संगती सांगता गरजेच्यो. कित्याक देवान आपल्या पुताक ह्या संवसाराक धाडलो मोरये मुखांतर, एका चलयेच्या जिविता मुखांतर ताका ह्या संवसाराक हाडलो आनी ताचो स्पिरीट, देवाचो स्पिरीट ताचेर आसलो आनी अशें जेजूच्या जिवितांत वांटेली जावंक आमकां ताणें फावो केला आनी आमकां सोमेस्तांक एक आपुरबायेचो अवकाश दिला. देवानच जेजू मुखांतर देवाक आब्बा बापा म्हूण आपोवचें तें भाग. आयच्या वांजेलांत आमी वाचता कशें ते गोवळी अरण्यांत आपल्या शेळयांक राखोन आसले, ताचेर निगा दवरनासले आनी थंयसर आंज येता आनी तांकां सांगता मोरी जुजे आनी जेजू थंयसर बेतलेहमांत आसात, तांकां जेजू जल्मला, ही बरी खबर तुमकां हांव दिवंक आयलां, भिये नाकात म्हणून. आनी अशें थंय आमकां पळोवंक मेळटा. हे सर्व गोवळी थंयसर वेतात आनी तेय एका रितीन ती बरी खबर मोरयेक आनी जुजेक दितात. कित्याक जें कितें तांणी आयकलें आंजा मुखांत रावन तें तांणी तांकां वचोन सांगलें आनी अशें मोरयेन ही हर एक गजाल तिच्या काळजांत जोगोवन दवरली. मोरी देवाची माय तेयोतोकोस आमकां सुमेस्तांक राखोवन दी आनी सांबाळून दी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा. भाव भयणीनो, ह्या जुबलेवाच्या वर्सा आमी थोडे निच्यो घेतल्यार आमकां भोवूच लागशिल्ल्यान देवाचो आदार खंडीत जावन मेळटलो. मोरयेची सासाय आमकां पावतली आनी आमच्या जिवितांत जेजूचो उजवाड फांगतलो म्हणल्याक कांयच दुबाव ना. आनी ह्या वक्ता आमकां सुमेस्तांक एका रितीन एक संदेश हांव दिवंक आशेतां आनी हो संदेश तुमकां मात्र न्ही, म्हाकाय ह्यो थोड्यो संगती हांवें तयार केल्यात तुमकां सांगोवंक. आनी तुमकां सांगता आसतना हांव म्हाकाच ह्यो संगती सांगता. पयल्यान पयलें ह्या जुबलेच्या वर्सा आमी थोडो वेळ चडीत मापान मागण्यांत खर्च करूंक प्रयत्न करया. म्हाका मागणें करूंक जायनातल्या वेळार ह्या सांकळींत जायत्यो संगती तुमकां सांगल्यात. तुमी जाता जाल्यार ह्या कार्मेल रेडियन्सांत त्या यूट्यूब चॅनलांत फाटीं वचोन आयका. थंयसर हांवें तुमकां जायत्यो संगती मागण्या विशयान सांगल्यात आनी प्रत्येक जावन हांवें कितें सांगलां, सकाळींच्या वेळार आमी उठतस आमच्याच खाटयेचेर बसोन 10 ते 15 मिनटां, थोडे फावटी 5 ते 10 मिनटां आमी मागल्यार खंडीत जावन आमकां बरेंपण जातलें. दुसरें, हर एक दीस 5 मिनटां आमी पवित्र पुस्तक वाचचो. जर तर आमी 4 ते 5 पानां हर एक दीस वाचलीं तर सगळ्या वर्सा भितर जेजूचें उतर, देवाचें उतर, सगळो बायबल पवित्र पुस्तक आमी वाचून काडयेत. हें एक आमचें साधन आमी उक्तें दवरया. हर एक दीस 5 ते 10 मिनटां जर तर आमी 4 ते 5 पानां बायबलाची वाचली तर सगळो बायबल आमी खंडीत जावन वाचून काडयेत म्हणल्यार कांय दुबाव ना. आनी तिसऱ्यान, आमी आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमची मोबायल फोनां उपकरणां उपयोग करता. आमी एक निचेव करया, त्या मोबायल फोनांचेर स्क्रीन टायम आसा, तो स्क्रीन टायम आमी जर तर उक्तो दवरलो तर ताच्या निमाण्या
वरां आमी न्हिदोंक वयच्या पयले तो स्क्रीन टायम पळयल्यार आमकां कळटा कितलीं वरां आमी आमच्या मोबायल फोनाचेर आशिल्ल्यांगे म्हणून. हें एक केल्यार मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत आमी वेळ फाड करिनासतना आमचो वेळ बऱ्या तरान उपयोग करचें ती एक आशा, ती एक योजन आमच्या मतीन दवरल्यार खंडीत जावन आमकां उपकाराक पडटलें. आनी तशेंच आमी जायत्यो संगती मोलाक घेता. थोडे फावटी आमी मोलाक वेता आसतना मोलाक घेता जायत्यो वस्तू, आनी तांचे पैकी जायत्यो वस्तू आमी उपयोग करिना. त्या देखून आमी एक निचव करया. आमी जें कितें गरज आसा तें मात्र घेवचें, आनी जर तर चडीत मापान आमी घेतलां तें घरा दवरिनासतना जे कोणाक गरजेचें आसा तांकां आमी वांटून दिवचें. अशें आमच्या जिवितांत बरेपण खंडीत जावन येतलें. निमाणें मोगाळ भाव भयणीनो, आमच्या आत्मीक जिविताचेर आमी निगा दवरची. आमच्या पवित्र पुस्तक वाचून आमी प्रयत्न करचे, आनी तशेंच आमची आधुनीक उपकरणां प्रत्येक जावन आमचे मोबायल फोन उपयोग करता आसतना थंयसर स्क्रीन टायम घालून आमच्या वेळाची निगा आमी दवरची. चवथें, गरज नातिल्लें आमी मोलाक घेवचें न्ही. जर तर आमचें तें घेतिल्लें आसा तें आमी गरजेवंतांक वांटून दिवचें. पांचवें आनी निमाणें गरजेचें मोगाळ भाव भयणीनो, जें कितें आमी सेवता, खाता आनी पियेता ताचेर आमी थोडो वेळ निगा दवरची. कित्याक थोडे फावटी आमची भलायकी आमी पाडकन खाण घेता. नाका जाल्लें खावण, बऱ्यो वस्तू खावंक आमी प्रयत्न करया. घरा तयार केल्लें तें जेवण जेवंक आमी प्रयत्न करया. जायते फावटी आमी हॉटेलांत वता, या मार्गा देगेन आशिल्लें तें खाण खाता, आनी अशें आमची भलायकी आमी पाड करता. भलायकी गरजेची. भलायकी जावन आसा आमचें व्हडलें दायज. ताच्या की व्हडलें दायज ह्या संवसारांत दुसरें ना. हाचे भायर हर एक दीस आमी इल्लें व्यायाम करचें, चलचें, नाटल्यार जॉगिंग करचें, नाटल्यार तुमकां घरा वेळ आसल्यार तुमच्याच कुडांत या तुमच्या घरा थोडे फिजिकल व्यायाम करचे, कुडीचे व्यायाम करचे, आनी भलायकी बरी दवरची. दिसाक एक अर्दें वर म्हणी चलचें. आतां थोडीं आमची भाव भयणी बंबईच्या शहरांत आसात. सगळो दीस त्या ल्हानशा फ्लॅटांत नाटल्या व्हडल्या फ्लॅटांत आसतात, पूण ते फ्लॅटा भितर चलिल्लें फावना. आमी भायर येवन चलोवंक जाय. मार्गा देगेर नाटल्यार पार्कांत एक अर्दें वर तावन मुक्काल वर चल्ल्यार आमची भलायकी बरी उरता. आमी तितले फावटी आमच्या दाखतेराक पळयचे म्हणून ना. आमच्या जिवितांत प्राय वता आसतना, प्राय सरता आसतना आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती घडटात वय, पूण आमी जर तर प्रयत्न केलें तवळ आमची भलायकी बरी उरता. कुडीचे इल्ले व्यायाम, मोतीक इल्ली शांती मेळोवंक आमी मागणें करूंक जाय. बरो विशय घेवंक जाय, आनी जाता तितल्या मापान आमची आधुनीक उपकरणां उणी उपयोग करची. गरज पडटना आमी उपयोग करूंकूच जाय. ती उपयोग करून आमचे दोळे, आमची मोत, आमचें काळीज, आमच्या जिवितांतलें तें शांतपण होगडायन आसतना जेजू थंय एकवटून मोरये मायेची सासाय घेवन आमच्या जिवितांत आमी हें जुबलेवाचें वर्स बऱ्या तरान जियोंक प्रयत्न करचें. मागीर आमी आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार पयलो दीस हो वर्साचो जानेवारीची 1 तारीख आमी हे निचेव आमी घेवया, आनी बऱ्या भशेन आमी आमचें जिवीत जियोवन जेजूची ती उतरां आमच्या जिवितांत पाळूंक आमी प्रयत्न करया. आनी तशेंच मोरयेच्या ससाया काल जियोवन आमचें जिवीत मोरये बरी साद्यापणाचें, निश्कळपणाचें, विधेयपणाचें आनी तशेंच शांत समाधानाचें जिवीत जियोंक आमी प्रयत्न करया. आमेन.